Like, subscribe, and get notified. Bankalwada, a remote locality in the Sangem constituency, continues to remain cut off due to the absence of a proper bridge. Over 7 houses, all are from Sent community in the area, are still waiting for a permanent solution, despite raising the issue for many years. In the absence of government support, villagers have been constructing a makeshift wooden bridge every year for the last 15 years, spending from their own pockets. Residents say they have repeatedly approached local MLA Subhash Desai, but their appeals have gone unheard. आता हांव ज्या जाग्यार उबो आसा वो बनकल गांव आसा वो सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा आनी पळोवंक शकतात आता हांव ज्या जाग्यार उबो आसा वो लाकडाचो एक साको आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान जे बसलेले आसा हे गांवचे स्थानिक जे आपल्या भुरग्यांची वाट पळयता स्कुलाच्या कारण हे आता तुमकां प्रश्न पडलोच आसतले हे कित्याक हे लाकडाचे साकवाचे बसले आसता काय म्हणून कारण हांगा एक न्हंय आसा हे न्हंयचे पलीकडेन 7 घरां आसा आनी तितूंत 30 ते 35 लोक रावतात ते 15 वर्सां जाली कॉन्क्रिटाचो पूल जाय पडटा तेजी वाट पळयतात ते खातीर 15 वर्सां जाली अशेंच हे पळयात लाकडाचो साको तयार करतात स्वताचे पयशे खर्च करून आनी पावसाक जेन्ना उदक भरता तेन्ना येवप वचप हे साकवा वयल्यानच करता आता ही सगळी हेंचे पाळी येयली कित्याक कारण म्हणल्यार जितले आमदार हे भागांक येयले निवडून तेणी अजून पर्यंत त्यांची जी कागाळ असलेली त्यांची जी गरज असलेली ती अजून पर्यंत एकट्यान सुद्धा आयकल ना आता जे करंट आमदार आसात सुभाष फळदेसाय तेंचे फुडें तर तेणी कितलेदाच सांगले तरी सुद्धा अजून पर्यंत कानार मनार घेना अशें तेंचें म्हणणें आसा आमी आतां 15-20 वर्सां जालीं ह्या लाकडाचो पूल घालता आमकां भरपूर त्रास जाता कित्याक पळय कितें तांदूळ जावं कितें सामान व्हरपाक कितें आमकां घरां कितें जें सामान पळय जाय पळय न्हू तें पुला वयल्यान व्हरचें पडटा त्रास खूब पडटा आनी कोण बरो जाणटेलो जावं जाणटे बारके भुरगीं जावं कोण बरें नाल्यार बी आमकां ते घरार मारून हाडून 108 घालचें पडटा रस्त्यार मेन हायवे मागीर कोणाक सांगलें तुमी पुला बद्दल आमी आमदाराक सांगलेलें म्हळ्यार आमदार ते काना मुखार घेतना आतां आमदार म्हणटा कितें इतले फोंड येयला तितले फोंड येयला म्हणटा खंय आमकां गरजना त्या पळयना ते फोंडाचे पयशे म्हणटा इतले येयले म्हणटा तितले येयले म्हणटा आनी कांयच यूज करना आमकां सोदीन माल ताका आनी हो आड पळय खांदो तो बरोक जाला तो आतां हे सोदयेचेर आसा हे सोदये सपोर्टाचेर आसा नाल्यार तो पाक जावन मळे जाल्यार गेले भितर आमकां पळोवंक कळटा भुरग्यां पळोवंक कळटा भुरगीं गेले उडोन आमकां फक्त कितें जाता भरले म्हणटकीर हें ना न्हू साको घातलो साकोन येवप वचप जाता आनी घर बी थंय आहा बाट आसा आनी बारीक इस्कॉला भुरग्यां ती हेवटेन येवप जाता मेन म्हळ्यार हे पूल जावपा जाय आमकां आनी रस्तो मेन म्हणल्यार आतां साकोचे प्रॉब्लेम कितें साकोवाक फक्त पावस केल्यार पळय उडोवन पोर आनी उडोवन गेल्लो आनी ते सर्याचेर आमकां उरलो आनी पावसा उदक भरता तेन्ना पावसा भरपूर मागीर थोडे फेरान पडटा रानांतल्यान पयल्यान लाकडा पुला वयल्यान एक न्हू रे ते पूल आमकां कोणूच एक आमदार जो आमकां पळयना न्हू रे तो प्रसादान म्हणा आपण आडे कांय ना म्हणा 10 फावट मारले हो तर आमकां कांय सांगना मत घालतना आमी आमगे घरांचे विशय मत घालता ताका ह्या हेका सुभाष पळय ना आमकां तो उत्तम पळयना तो गरिबां पळयना तो मत भाटकारांक पळयता हे गांवाक जे रावपी जे 30 ते 35 लोक आसा हे सगळे ST कम्युनिटीचे लोक आसात पूण अजून पर्यंत हेंचे अजून जी कागाळ आसा आयकल ना आता आमी पळयतात की स्टेजीर रावन लिडर जे आसा STचे ते व्हडली व्हडली आश्वासनां दितात आनी ढोल वाजयतात की आमी ST साठी हें केलां तें केलां पूण आमी जेन्ना ग्रावंड झिरोचेर येता तेन्ना अशें कांय दिश्टी पडना हे लोक अजून पर्यंत खंय तरी मूळ गरजो आसा तांकां लागून तळमळटा हें आमकां पळोवपाक मेळटा सो हे स्थानीक जे लोक आसात तेंची डिमांड आसा की जाता तितले बेगीन
जो पूल आसा वो जो कॉन्क्रिटाचो पूल आसा हो तांकां बांदून दिवचो, जेणे हांकां अशे सांकवाचेर आपले जीव जो धोक्यांत घालून क्रॉस करपाक पडटा हें पडपाना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.